जगत्याचे सर्व स्वास्थ्यप्रेमी दर्शकांक मिगेल नमस्कार. हांव सुचित्रा यश शेणे. विश्व कोंकणी केंद्राचे यूट्यूब वाहिनीन प्रसार जेवचे आरोग्य भाग्य ह्या कार्यक्रमाक तुमक सर्वांक स्वागत. आमगेल देहांत जेवचे जैविक प्रक्रियेचे परिणाम स्वरूप आम्ही दोन विधाचे त्याज्य या वेस्ट आमगेल देहांत उत्पादन करतांचे. देहांतुले चयापचयाचे हेतू उत्पादन जेवची त्याज्य मलरूपान देहांत चुकून भायर गेल्यारी सारजनकात्मक म्हळ्यारी नायट्रोजनस वेस्ट मुत्ताच्या रूपान देह सोडता. नायट्रोजनस वेस्टाचे निष्कासन आमगेल देहांत मूत्रपिंड या किडनी करता. आजी आम्ही आरोग्य भाग्याचे 8वी उपाख्यानाक येऊन पावल्यांचे. आजी आम्ही चयन केलेले विषय रोल ऑफ किडनीज इन हेल्थ अँड डिसीजेस म्हळ्यारी आरोग्य आणि अनारोग्यांतू मूत्रपिंडाचे पात्र ह्या विषयार उलोवच्याक आज आमगेल मध्ये आसाची कोडियलाचे प्रसिद्ध मूत्रपिंड तज्ञ डॉक्टर जनार्दन कामत हानी. डॉक्टर मामा तुमके उपाख्यानाक स्वागत. नमस्कार. डॉक्टर जनार्दन कामत हानी MBBS पदवी कर्नाटक इन्स्टिट्यूट ऑफ मेडिकल सायन्सेस किम्स हुबळी हंतु कोर्नो DNB बेंगळूरांतू फावो केले. हानी दोन विषयांतू DNB केला, जनरल मेडिसिन आणि नेफ्रॉलॉजींत. हानी KS हेगडे मेडिकल अकॅडमी क्षेमा निट्टे युनिव्हर्सिटींतू कन्सल्टंट नेफ्रॉलॉजिस्ट जावन सेव दिता सची. डॉक्टर मामा एक मनशाक एक मुत्ताचे समस्या म्हणून जाल्यारी तांणी फस्ट युरोलॉजिस्टा लागीं वताची. तशें युरोलॉजिस्ट आणि नेफ्रॉलॉजिस्टा मध्ये अशें व्यत्यास कसले? बेसिकली किडनी प्रॉब्लमाक दोन टाइप ट्रीटमेंट आसा. एक मेडिकल आणि एक सर्जिकल. नेफ्रॉलॉजिस्ट म्हळ्यार हांणी MBBS कोरनो MD मेडिसिन कोरनो तांणी स्पेशलायझेशन नेफ्रॉलॉजींत करचें. हांणी बेसिकली किडनी फेलियर ट्रीटमेंट करचें. आमी ट्रीट करचे पुरा किडनी डिजीज आसा लायक किडनी फेलियर जाका मुत्ता प्रोटीन आणि हाय ब्लड प्रेशर हे नेफ्रॉलॉजिस्टान ट्रीट करचें. सेम किडनीचे अनेक पहलू कसं म्हणारी आता जनरल MBBS कोरनो जनरल सर्जरी कोरनो तन्नी पक्कनी या गेलारी किडनी सर्जरी केलारी दे आर कॉल्ड यूरोलॉजिस्ट. तन्नी पळोवचे ट्रीटमेंट पुरा किडनीचे स्ट्रक्चरल प्रॉब्लम्स म्हळ्यार किडनींत ट्यूमर कट जाल्यारी ते तांणी कोरका. किडनी स्टोन काडचे तशीच प्रोस्टेट ऑपरेशन मूतवच्या बाधा म्हळ्यार मुता ब्लॉक सर्जिकल ट्रीटमेंट पुरा करचे यूरोलॉजिस्टान. मेडिकल ट्रीटमेंट स्पेशली फॉर किडनी फेलियर आणि प्रोटीन लीक हायपरटेन्शन आणि सर्टन किडनीचे ऑटोइम्यून डिजीजेस या पुरा ट्रीट करचे नेफ्रॉलॉजिस्टान. सो इट्स अ मेडिकल ब्रांच. यूरोलॉजी इज अ सर्जिकल ब्रांच. आता एक सामान्य मनशान एक नेफ्रॉलॉजिस्टाक पळोवका म्हूण जाल्यारी तागेले समस्या कसा नमने आसका? चर्तावत अनलेस मस्त त्या विषय ज्ञान आशिल्ले ज्ञान मात डायरेक्टली नेफ्रॉलॉजिस्ट येता ती. अदर्स मोस्ट पेशंट्स आमकां कोणी रेफर करता ती और तांकां कोणी सांगता की तुका किडनी प्रॉब्लम तांगेले फिजिशियन जेवो जनरल प्रॅक्टिशनर जेवो तांणी वचचे एक स्पेशलिस्ट डॉक्टर सांगता तांकां तुमी नेफ्रॉलॉजिस्टा मेळका म्हणून. मोस्ट आमगेले प्रॅक्टीस इज अ रेफरल प्रॅक्टीस. आता किडनी खातीर म्हणजे स्पेसिफिक सिम्पटम्स म्हूण ना बिकॉज आता किडनी फेलियर बेसिकली आमी किडनी फेलियर ट्रीट करचे जो ब्लड प्रेशर हाय अनकंट्रोल्ड ब्लड प्रेशर ट्रीट करचे. तर सिम्पटम्स तांचे सिम्पटम आसता पया सुजी मूतवचे उणे दोळ्यागी सुजी सकाळ उडयतना तोंड फुल्ल नासता. आता हे सिम्पटम्स आर नॉट ओनली फॉर किडनीची मात म्हूण न्ही. इवन एक पंता लिवर प्रॉब्लम म्हणून पाय सुत्ता हार्ट प्रॉब्लम म्हणून पाय सुत्ता. सो पाय सुजी म्हणून सुद्धा किडनी प्रॉब्लम एक जन भय करचे उद्देश नाही मिगलो. बट किडनीचे सिम्पटम कसं म्हणारी कॉमनेस्ट सिम्पटम निमगे अर्थ बट आमी कसं अर्थ कोण घेवका म्हणारी
एटलीस्ट 90% केस अंतू अर्ली स्टेज ऑफ किडनी डिजीज अंतू कसने सिम्टम्स असना सो ज्यान टेस्ट कोण कळका शिवाय कसने एक बॉडी तो प्रॉब्लम आशिल्ल्यान जो शुगर आशिल्ल्यान जो बीपी आशिल्ल्यान तांणी किडनीचे ब्लड टेस्ट जो मूत परीक्षा कोर्न प्रॉब्लम सत्ता डॉक्टर येवका आता सायन्स रक्कून रब्बुनज्जे सो आम्ही आमगेल्या पेशंट्स कसं रिक्वेस्ट करचे म्हळ्यार तुमकां लायफस्टायल डिजीजीस आसल्यार ते शुगर असो बीपी असो तुम्ही वर्सा एक पंतपणी किडनी अशीच एक टेस्ट कोण कोरो काम आता मी किडनी विषयी सांगताना आता किडनी खंय स्थित आसा आणि किडनीचे काम कसं म्हणून सांगता एक प्रत्येक मनशाक जत्ताना देव दोन किडनी दिता राईट आणि लेफ्ट ते आमगेले फाटी बेंड लागे आसता आता ಕೆಲವು ಆರ್ಗನ್ಸ್ ಅಮ್ಮಿ ಮುಖಾರಿ ಕೆಲವು ಮಕ್ಷಿ असता ये हक्का म्हणजे रिट्रोपरिटोनियम मक्षी ऑर्गन असता ये आमगेले वर्टेब्रा आमले फाटी बेंडाचे तुम्ही बोन्स लॅक केलारी T12 आणि L1 L2 लेवल आरी असता एक एक किडनी का एक 9 सेंटीमीटर में 3 वर्टेब्रा 3 हड्डा के कंपेयर जाऊन लग जाऊन असता लेंथ ब्रेड्थ काय 5 सेंटीमीटर असता तर जे फंक्शन बेसिकली तीन मेन फंक्शन्स तो ज्यांना ಗೊತ್ತಷ್ಟೇ आमगेला मोस्टली एक स्लाइड असा वय तीन फंक्शन्स किडनीचे तर दकेल थंय पळत राईट किडनी आणि लेफ्ट किडनी म्हणून ते वर्टेबल कॉलम कंपेयर केल्यारी T12 L1 L2 असता किडनीचे तीन फंक्शन अंतू एक नायट्रोजनस तुम्ही सांगेल वरी नायट्रोजनस वेस्ट उडोचे सो बॉडी अंतू तुम्ही एक फॅक्टरीचे लेकलारी त्या फॅक्टरी अंतू कशा मी लायक गुड्स प्रोड्यूस जात की तशी वेस्ट प्रोड्यूस जाता वेस्ट आम्ही त्याज म्हणतात ते उडयतात सिमिलरली बॉडीचे फॅक्टरींतू त्याज वच्चे किडनीतल्यान सो ताका आमी म्हणजे नायट्रोजनस वेस्ट प्रोडक्ट एक्सक्रीशन करचे त्या मुतांतू त्याचे एक मेन सेकंड मूत प्रोडक्शन म्हणजे वॉटर एक्सेस वॉटर एक्सिट करचे आता आमी दिसाक 4 लिटर पिलारी तर 4 लिटर उदक पुरा आमकां लांगा बोन गेल्यार आमी सुताती सो आमकां जावका तितलें उदक दवरून वरलें पुरा उड्डोवचें इज द किडनीचे मेन काम किडनीचे एक हॉड काम मूत उडोवचें उद एक्स्ट्रा उदक उडोवचें सो उद एक्स्ट्रा उदक उडोवचें नायट्रोजनस वेस्ट उडोवचें आनी तिन्नीचे हिमोग्लोबिन प्रोडक्शनाक एक सिग्नल दिवचें रगत बॉडींतू देवान ताजे सिग्नल किडनी दिला आता आमी कितले विटामिन खावचे आमी कितले आयर्न टॅबलेट खावचे आमगेल बॉडींतू एरिथ्रोपॉयटिन म्हणजे हार्मोन स्टिम्युलेट जायना जाल्यार आमकां हिमोग्लोबिन प्रोडक्शन जायना तशें आमी अशी एक एनॉलॉजी दिल्यार आता घरकाड रंदाकाई या पूरा घालनो गॅस ना जाल्यार रंदप जायना तशीच ते एरिथ्रोपॉयटिन हार्मोन म्हणजे किडनीतून येवका सो किडनीचे तीन मेजर काम लॅक केल्यार एक एक्सक्रीशन ऑफ नायट्रोजनस वेस्ट एक एक्सक्रीशन ऑफ एक्सेस वॉटर आणि थर्ड प्रोडक्शन ऑफ हिमोग्लोबिन अति मनशाना आरोग्य जावन असो कजल्यारी तंतु मूत्रपिंडाचे पात्र कसले बेसिकली आरोग्य जो कसं जावका आमगेल बॉडींतू वेस्ट जो पॉइजन आसचें ते पॉइजन उडोवचें काम किडनीचे सो किडनीचे आमकां किडनी जावका कसले म्हळ्यार आमगेल एक्सेस वेस्ट उड्डोवचें काम एक ऑर्गन करता जाल्यार ते आमकां जावका पक्कने आमकां आतां किडनी फेल जाला तेन्ना ताची किडनीची वॅल्यू कळटा दॅट इज आमकां ते विश हांगा चेवण ताचे सिम्पटम्स स्टार्ट जाता सेकंड इम्पॉर्टंट मस्टन ಗೊತ್ತು नाशिल्लें ते एज अ नेफ्रोलॉजिस्ट आमकां एक कार्डियोलॉजिस्ट केन्ना लढाई आसता बीपी कोण पळोवचें सो बीपीचे एक मेजर रोल इज इन द किडनी सो जेन्ना बीपी म्हणटा दोनचे कार्डियोलॉजिस्ट लाक सो आमी आमगेला येयाची म्हणून तो बेसिकली ब्लड प्रेशराचे एक ब्लड प्रेशर कंट्रोल करचे दोन मेकॅनिझम आसा एक वॉल्यूम मेडिएटेड म्हणून एक रनिन मेडिएटेड म्हणून ते वॉल्यूम मेडिएटेड करचे बिकॉज ऑफ द एक्सेस वॉल्यूम इन द हार्ट सो दिस कार्डियोलॉजिस्ट सिमिलरली there is a renin production म्हणून so that is in the kidney so तुमगेला ब्लड प्रेशर मेंटेन करूक एक मेजर रोल इज प्लेड बाय द किडनी आणि एटलीस्ट 60 to 70% of the cause of blood pressure is in the kidney so that is another kidney important work and it is needed to maintain kidney jaw kasala to maintain the
ब्लड प्रेशर. हा हा. आता किडनीचे रोग म्हणताना तांतू कितले प्रकार आसा? एक ब्रॉड क्लासिफिकेशन केला रे एक्यूट किडनी इंजुरी आणि क्रॉनिक किडनी इंजुरी म्हणून, क्रॉनिक किडनी डिजीज म्हणून दोन कॅटेगरीज. अपास एक्यूट किडनी इंजुरी डिफरंट व्हरायटीज आसा, क्रॉनिक किडनी मस्त व्हरायटी आसा. सो तुम्ही जनाला उलयता आसतना केवळ म्हणटलीची वय मारा तो डॉक्टर बाहेर लागता आम्ही किडनी पुरसम केलं तर डायलिसिस आशिल्लो, डायलिसिस नाका म्हणून तुगल पेशंट कसं सुद्धा अनेक डायलिसिस करतस कसं त्या म्हणून. दॅट इज द डिफरन्स बिटवीन एक्यूट किडनी इंजुरी आणि क्रॉनिक किडनी डिजीज. आता खंयची एक कारण नेमती जो तुमका लो बीपी जाल्ला, जो किडनी स्टोन जावन सेप्टिक जाल्ला, जो इली ज्वर जाल्ला, जो सिवियर मलेरिया जाल्ला, ह्या कारणांतू एक एक पंत आमगेल बॉडी मल्टी ऑर्गन फेलियर म्हणतात त्यांना किडनी दोन्ही शटडाउन जाता, मूत राबता. एक एक पंत ಒಕ್ಕ ದಿವಸ समजता डायलिसिस जगत पडना, एक एक पंत डायलिसिस कोरका पडता. केला रिकेश ಮಾಡಿ ಶಾರ್ಟ್ ಡ್ಯೂರೇಷನ್ ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕೆ 2 ವಾರ, ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕೆ 3 ವಾರ ತನ್ನ ಕಿಡ್ನಿ ರಿಕವರ್ जाता. हक्क में म्हणजे एक्यूट किडनी इंजुरी म्हणून. या रिव्हर्सिबल, या किडनी कंप्लीटली समजता आणि त्यांना मुखारी किडनी रकसने सिम्पटम्स आसना. ते स्मॉल पर्सेंटेज ऑफ किडनी डिजीज. आता मी एक दिसाक जो एक वर्सांतू 100 पेशंट एवरेज पळयता जाल्यार तांतू 30% इज एक्यूट किडनी इंजुरी और 20% 30 नहीं 20%. 80% ऑफ द पेशंट्स आर क्रॉनिक किडनी डिजीज. ये चढतावत आमके उचे डायबिटीज निमती त्या सोडलारी ब्लड प्रेशर आसा, किडनीचे इनहरंट डिजीज आसा लायक ग्लॉमेरुलोनेफ्रायटिस म्हणतात ती, सिस्टिक डिजीज ऑफ द किडनी म्हणतात ती, अशी मस्त हलवारू कॅटेगरी आसा ती. हानी पुरा कशी म्हणारी स्लोली प्रोग्रेस होचे. तांगेले डिजीज स्टार्ट जाताना किडनी फंक्शन नॉर्मल असता, तांगेल क्रिएटिन व्हॅल्यू नॉर्मल असता. कडे वर्सान 1 वर्सान 6 महिन्यान तशी हुगूर क्रिएटिन चढता वता. हक्क म्हणजे क्रॉनिक किडनी डिजीज. ये सोसायटी वेर एक हॉट बर्डन. सो आम्ही स्ट्रगल आम्ही स्ट्राइव करचे या क्रॉनिक किडनी डिजीज उण जावका गावांतू आमगेल ह्युमॅनिटींतू या डिजीज उण जावका म्हणून. तशी अगर क्रॉनिक किडनी डिजीज वापस लाग गेला तातूंत 2 कॅटेगरी आसा. एक रिनल फेलियर, एक प्रोटीन युरिया म्हणून. आता तुम्ही पूर्ण आसतलीची ಕೆಲವು ಸಾನ್ ಚೆಲ್ಡುವಂಕ तोंड आणि पाय सुत्ता ताका म्हणजे नेफ्रोटिक सिंड्रोम म्हणून. ते एक पार्ट ऑफ किडनी डिजीज वितांतू किडनी फेल जायना मुत प्रोटीन महत्वाचे. सो ताका म्हणजे आमी प्रोटीन युरिया म्हणून, प्रोटीन युरिक किडनी डिजीजेस म्हणून. सेकंड इज क्रिएटिन चोडचे ते डायबिटीज, ब्लड प्रेशर, क्रॉनिक ग्लोमेरुलोनेफ्रायटिस, सिस्टिक डिजीज ऑफ द किडनी या पुरा अंत क्रिएटिन चढता. अनेक दिस ओनली प्रोटीन युरिया. आता या क्रोनिक किडनी डिसीज तशे प्रमाणे तुम्ही सांगले अशे एक सामान्य जावन किडनी डिसीजात लक्षण कसं पुरा असता? आम्ही तवळ सांगितले बेसिकली किडनी डिसीज लक्षण मस्त कसं नाही आसना ताजे इट इज ओवरलॅप्स विथ द अदर डिजीजेस. बट लक्षण म्हळ्यार ताका एक स्लाइड स्कीम म्हणून तंतू एक फर्स्ट వచ్చే పై అసూజీ, टायर्डनेस, मूत వచ్చి उणे, मागीर न्हीद उणे. न्हीद उण कसला म्हळ्यार न्हिदताना दम बनता, उठान बसता ती. ह्या पुरा सिम्पटम्स कॅन बी इन हार्ट फेलियर ऑल्सो. बट ह्या मागीर क्रिएटिन लेवल चढता आसतना एज द डिजीज वर्सन्स ते वरल सिम्पटम्स येता लायक खुर्जुकोवचे कंडापटे, अनएक्सप्लेन्ड अंगा खुर्जुकोवचे. आणि लास्ट सीरियस येताना दम बनचे, एकदम दम बनचे, बसच्या जायना, उठाचे जायना, ते शॉर्टनेस ऑफ ब्रेथ म्हणतात. ह्या कसं नाही आता असताना ह्या सिम्पटम जो रक्क जाल्यार इट इज टू लेट इन दी डिजीज. सो हांव टेस्ट कसं करचें म्हळ्यार किडनी डिजीजाक सायन्स राखो नकाची. हांव म्हाका पांय सुजयला मात हांव किडनी चेक करचें म्हणचें न्ही. शुगर बीपी आसल्यार ह्या सायन्स येताना आतां एक किडनी एक शुगर पेशंटाक
तगला किडनी प्रॉब्लम जावनु पाया सूज जेव का जलारी तगल ऑलरेडी एक 30 to 40% किडनी फेल जावन असता सो आम्ही तितले राखून नजे आम्ही ते 5% असताना तका स्टार्ट करून ट्रीटमेंट करका ताजी खातीर आमी म्हणचे की तुमका शुगर बीपी असलारी तुम्ही कंपल्सरी कसने या खंयचे सिम्पटम ना जाल्यारी वर्ष एक पर्यंत कंपल्सरी किडनी चेक केल्यारी भार लायक आता तुम्ही किडनी टेस्ट म्हणताना किडनी रोग असेल मनशांक कसं पुरा परीक्षण कोरेत कसं पुरा टेस्ट कोर का तानी किडनी रोगु चेक कोरुक बरी सिंपल टेस्ट असचे एक ब्लड टेस्ट तका म्हणजे क्रिएटिनिन लेवल सीरम क्रिएटिनिन लेवल एक यूरिन टेस्ट ते यूरिन एनालिसिस सो मागीर तंतु कसं एबनॉर्मलिटी दिसल्यार आमकां आमी नेक्स्ट एक अल्ट्रासाउंड स्कॅन किडनी म्हणटात सो दीज आर दी हे आमगेले बेसिक टेस्ट सो एक मनशाक न्ही म्हाका किडनी रोग आसा किना म्हण सांग डॉक्टरा म्हळ्यार हांव म्हणटा तूं एक यूरिन टेस्ट कर मऱ्या आनी एक ब्लड टेस्ट करी ह्या दोन्ही समजल्यार तुला किडनी सम म्हणल्याक मागीर तुका डाऊट आसा न्ही म्हाका किडनी ट्युमर आसा पुरकी म्हळ्यार त्या म्हाका ब्लड टेस्ट कळना ताका म्हाका स्कॅनिंग जावका तीची बायोप्सी करची नाही स्कॅन करून पळोवचें तातूंत कळटा ट्युमर आसा म्हणून कळटा आतां क्रिएटिनिन चड आसल्यार आतां कोणाला एक क्रिएटिनिन चड आसा म्हाका कसला क्रिएटिनिन चड जाला मिगेल किडनी कसो प्रॉब्लम म्हणटा नेक्स्ट स्टेप मिगेले स्कॅनिंग आसता तंतु तुका मुत्ता वचे वाट के जो ब्लॉक आस की जो तुका किडनी स्टोन बसला की त्याक आसल्यार आमी ताका ट्रीट करता सो आमी जनरली खाली किडनी चेक करू खाली आमी यूरिन ब्लड टेस्ट करचे तंतु कसं एबनॉर्मलिटी आसल्यार जो यूरिनान तूं ब्लड वता आसा जो यूरिनान तूं प्रोटीन वता आसा जो क्रिएटिनिन लेवल चड आसा तेन्ना आमी किडनीचे साइज पळोवच्याक स्ट्रक्चर पळोवच्याक आमी अल्ट्रासाउंड स्कॅन करता ती रुटीन जावन स्कॅन करता म्हणना खाली यूरिन आनी ब्लड टेस्ट केल्यार पावता सिंपल टेस्ट मस्त चेड मॉल येना एक्झॅक्टली ताका आमी म्हणचे किडनी क्रिएटिनाक कॉस्टलियस्ट लॅब गेल्यार काही 200 रुपये आसता नाल्यार 100 रुपये 110 रुपये भितर जाता यूरिन टेस्टाक चड म्हळ्यार 75 रुपये 250 रुपये मॅक्सिमम डिफरंट लॅब डिफरंट रेट आसता तितले भितर दोन्ही ಒಟ್ಟು म्हळ्यार तुमकां एक 150 रुपये 300 रुपये भितर जाता तुमकां किडनी हेल्थ तुमकां कळटा आता कंजनायटल हार्ट डिसीज म्हण आय मीन सॉरी कंजनायटल किडनी डिसीज म्हण आसा जन्मतः जेवचे तसले किडनीचे संबंधी रोग हे चेडवांक कशे येता आनी असल चेडवाल भविष्य कसले आता कंजनायटल किडनी डिसीजान तो 2-3 नमन व्हरायटी आसा एक स्ट्रक्चरल तो कॉमनेस्ट इज ऑटोसोमल रिसेसिव क्रॉनिक सिस्टिक डिसीज ऑफ द किडनी ARPKD म्हणता आमी that is a structural disease second मुत्त प्रोटीन लीक जावचे चलडो जाय तुलान चलडाला हाथ पाय सुजूचे कंडापट सुजून येवचे तक आमी कंजनायटल नेफ्रोटिक सिंड्रोम म्हणचे आणि तिन्नीचे किडनी तो इन्फेक्शन जावचे इथं कसं म्हणारी ते जनरली कशें जावका म्हणारी मूत किडनी तो फॉर्म जातरी ते दोन पाईप आसता तुम्ही ते फोटो पळोवन आसका युरेटर दोन मूत सकल येता आनी मूत चिल्ला वता हे वन वे मेकॅनिझम एक पंत मूत मुत्ता चिल्ला येतरी अपास रिवर्स वचानज ते किडनी जावची मूत स्टेराइल ते मुत्ता पाईप आवचे मूत स्टेराइल एक पंत मुत्ता चिल्ला गेले यूरिनरी ब्लड राइल that is not as sterile as the urine in the kidney या मूत चिल्ला आशिल मूत पक्कन रिवर्स गेलारी रिवर्स वत गेलारी किडनी डॅमेज जाता सो आमी पळोवचे आता आमी कंजनायटल नेफ्रोटिक सिंड्रोम वेर किडनी फंक्शनिंग इज ऑल राइट कंडापट प्रोटीन वचे ते पळोवचे वेरी रेअर तंतु तुम्ही कसने कोरू जाना इट्स अ जेनेटिक डिफेक्ट when the childu tagala also potta asthana kidney devanta kidney form jatta asthana ek defect konsola te ek gene asana so tangal protein leak continue jatta vata te jaun body protein un jatta vata childu sutta vata te mast common nahi next stage che ye cystic disease of the kidney ಕೆಲವು ಪಿಂತ ಏಕ ಕಿಡ್ನಿ ಸಿಸ್ಟ್ ಅಸ್ತಾ 2 ಕಿಡ್ನಿ ಸಿಸ್ಟ್ ಅಸ್ತಾ te ಕೆಲವು ಪಳೆತಾ ಆಮಿ
बट आमी मागीर पळोव चेडूं चड पळोवचें आनी आमी कितें करेक्ट करूं जावचें हें खंयचें रिफ्लक्स डिजीज म्हणून मागशी वच्चे बाय मूत रिवर्स वचचें तें आमी चेडूं वॉच करता रबका तें इता म्हळ्यार तें आमी स्टार्टींग चेडूं सान आसतना तें मिस केल्यार आमकां मागीर कळटना ऑलरेडी चेडवाल किडनी फेल जावचें स्टार्ट जावन आसता सो तुमगेले एस्पेशली दादले चेडवांक जो चिलिया चेडवांके विंग डिजीज आसता यूरिन इन्फेक्शनाक चल्ला चेडवांक इन्फेक्शन जावच्याक नज एक पण जावच्याक नज पక్కనే चेडवांक मुत्ता इन्फेक्शन म्हण जल्ला म्हण आसल्यार हें रिफ्लक्स डिजीजाक चेकिंग कंपल्सरी कोरका ಇದು ಮತ್ತೆ ಕಳ್ನ ಪಕ್ಕನೆ ತುಮಗಲ ಸ್ಟಾರ್ಟಿಂಗ್ ತುಮಗಲ ಆಂಟಿನೆಟಲ್ ಸ್ಕ್ಯಾನ್ म्हणतात औषध पट्टा असताना स्कॅन करताना की म्हणजे मिस जाऊन होता सो तक्का तुमगले बब्बाक काही 1 वर्ष भितर जो 2 वर्ष कंचे चेडवांक 5 वर्ष सान चेडवांक फर्स्ट यूरिन इन्फेक्शन जातानाची आम्ही हे रिफ्लक्स डिजीज म्हणून एक सिंपल टेस्ट एक्स केला कळता ते वेसाइको यूरेट्रिक रिफ्लक्स म्हणतात त्या कमी चेक कोरका तीची तर एक आमकां चान्स मेळटले आमी पेकन ते चान्स चुकले आमकां नेक्स्ट चान्स मेळटना ऑलरेडी किडनी फेल जावचे स्टार्ट जावन आसता अते सन प्रायर येवचे यात कंजेनिटल तुम्ही सांगले ऑलरेडी अते सन प्रायर येवचे कसले किडनी रोगाविषयी सब सांगता का होय तर तुम्ही किडनी डिजीज एज क्लासिफिकेशन केल्यार सांगले ना इन्फेक्शन कसं निमित्त येवचे साध्य मूत मुत्ता चिल्ला आसतनाची ते स्टेसिस जाता मुत्ता चिल्ला अंतू मूत स्टॉक जाता गेल्यार ते स्पेशली चिले चेडवांक जाता म्हळ्यार ते युरेथ्रा बरी सान आसता शॉर्ट वेरी शॉर्ट युरेथ्रा सो दे गेट एक्सटर्नल इन्फेक्शन ताका असेंडिंग इन्फेक्शन म्हणजे बेसिकली फ्रॉम डाउन इट गोज अप बॅक्टेरिया अशी भितर वचचे दैट इज कॉल्ड इन्फेक्शन चिल्ड्रन आता चेडू अंतू आमी केन्ना 1 वर्साकी सान परयल्यारी ताका म्हणजे चेडू जत्तानाची इन्फेक्शन घेवन आयला म्हणून और द डिजीज घेवन आयला म्हणून ताका आमी कंजेनायटल डिजीज म्हणजे आता केलाव डिजीजेस डेव्हलप आफ्टर द एज ऑफ 1 इयर सो या 1 वर्ष नंतर 10 वर्सा भितर ते रोग असल्यारी तांतू कॉमनेस्ट इज नेफ्रोटिक सिंड्रोम नेफ्रोटिक सिंड्रोम म्हळ्यार किडनीक एकदम एलर्जी जावचे एलर्जी जावन मुत्तांतू एकदम प्रोटीन लीक जावचे ते मुत्त प्रोटीन लीक जाताना बॉडीन तो प्रोटीन उण जाता तेन्ना पाय आनी आंग सुत्ता ताका आमी नेफ्रोटिक सिंड्रोम म्हणजे ते एक डिजीज सेकंड एक इन्फेक्शन जावन जो स्किनांतू जो ताळांतू त्या इन्फेक्शनाचे कॉन्सिक्वेन्स एक एलर्जिक रिएक्शन किडनीक वता ताका आमी पोस्ट इन्फेक्शियस वखता वच्चे ताका आमी पोस्ट इन्फेक्शियस ग्लोमेरुलोनेफ्रायटिस म्हणटा आमी PIGN म्हणून और आता जे टर्मिनॉलॉजी चेंज जाला आता इन्फेक्शन रिलेटेड ग्लोमेरुलोनेफ्रायटिस म्हणून आयला सो दोन्ही जस्ट टर्म चेंज डिजीज इज द सेम सो इन्फेक्शन रिलेटेड ग्लोमेरुलोनेफ्रायटिस म्हळ्यार it is seen up to the age of 15 years and मागीर दिसता but commonest in the pediatric age group तेन्ना चेडवांक आंगा मस्त बोक्के आसल्यारी ते बोक्के स्टार्ट जालेले एक 3 वरांना जो थ्रोट इन्फेक्शन जाल्यार 2 वरांना मूत तमडवचे सुरू जाता ताका म्हणजे कोला कलर्ड यूरिन म्हणतात आमी चेडू औषध कंप्लेंट आसता की चेडू मूत एकदम काळशे आसा आणि पाय सुत्ता आमी चेडवाल बीपी चेक केल्यार बीपी चिकी चड आसता क्रिएटिन चड आसता म्हणना एक पण चडता एक पण नॉर्मल आसता ताका आमी पोस्ट इन्फेक्शियस GN म्हणतात एक कसं म्हळ्यार इट इज अ रिवर्सिबल डिजीज इट इज अ करेक्टेबल डिजीज गायसो कोरका म्हणना बट आमी ते प्रॉम्प्ट जावन डॉक्टर दाखयल्यार इट कॅन बी ताजे सफरिंग चेडवाले वेगळी उण करूं जाता आमी ताका यांक अशी समर रेफरन्स घेनाशी मस्त वखद दिवचे आयुर्वेदिक करचे होमिओपॅथिक करचे त्या कोण बसल्यार अननेसेसरी डिले जाता बदल जाल्यार किडनी डॅमेज सफरिंग चडता डॅमेज कशें केलें समजत इट इज ऑल रिवर्सिबल डिजीजेस सो इट बाय नेचर इट गेट्स क्युअर्ड आमी कसं कोरका म्हणना एक कसं म्हळ्यार आमी त्या चेडवांक हे पोस्ट इन्फेक्शन सांगतो बीपी चडता
तर आमी बीपी आमी कंट्रोल करन जाल्यार चलडाक अंगा लंग्स उद्दा बोरनु धापे सुरू जाता सो आमी सुरळी पिकअप केल्यार ते बीपी वेगी कंट्रोल केल्यार ते चलडाक ते प्रॉब्लम येना कशी केल्यार ते वार 12 वीक्स अंतू इट इज कंप्लीटली रिवर्सिबल नेफ्रोटिक सिंड्रोम सुलभ नेफ्रोटिक सिंड्रोम कशी काय चलड येता हॉस्पिटल कसला मारी तंदु एकदम तोंड सुत्ता चलड उठायला सुद्धा सकाळी तोंड सगळे सुजून दोळ सांजान असतात ताका आमी नेफ्रोटिक सिंड्रोम म्हणतात ताका वखद दिवका ताका इट नीड्स ट्रीटमेंट ताका आमी स्टेरॉइड्स दितात and in 12 weeks it reverses. So that two commonest diseases we see in children, one is called nephrotic syndrome, one is called nephritic syndrome. Nephrotic syndrome is the minimal change disease mantati or the अनेक categories FSGS म्हणू both respond to steroids. इन्फेक्शन्स रिलेटेड जीएन अंतू तंतु चड बीपी आणि मूत तांबडे वच्चे आणि मूत टेस्ट केल्याची रगत असता ता कसने कोरका म्हणना बीपी कंट्रोल केला पुरो ऑटोमॅटिकली समजता बट अनेक सिरियस जायनशी प्रोचाक फॉलो अप आरे आसका असता आता तुम्ही सांगले कंजनायटल डिसीजा विषयी सांगले तशी जी सांपरायरेवच्या रोगा विषयी सांगले आता असल चडवाल भविष्य कसले तांक लाईफ टाइम वखद घेवका पडतगी नहीं तांगेले आयुष्य उणे असतगी तश कसले असतगी ना ये चिल्ड्रो आयोच रोगु इट इज कंप्लीटली क्यूरेबल बट 100% सांगू जायश ना आता या तन दोन हांव म्हणाला एक नेफ्रोटिक सिंड्रोम म्हणाला नेफ्रोटिक सिंड्रोम कशी म्हणारी आम्ही 1.12 वाराचे ट्रीटमेंट दिलारी 90% चिल्ड्रो तांगा लाईफ टाइम मागीर रोग येना 10 जन रोग गेल्यारी 9 चिल्ड्रो तांगा लाईफ टाइम में डिजीज येना इट इज कंसिडर्ड क्योर्ड बट 10% कीप रिलैप्सिंग तांग तत्वली जता होता so each time it relapses am tak treatment korka ti jata but tanni in long term they all do well in atangala by the time they are 18-20 it batta but resolves but tang tattawal treatment aka yoka jata but 90 to 95% completely cured ते अनेक मळला नेफ्राइटिक सिंड्रोम म्हणून ते एक पण देवचे एक पण ताईला तस्तन तुम चंदकोन तक ट्रीट केला लाइफ टाइम चलदा ते प्रॉब्लम ना तने म चेकअप आहे का म्हणून ना तेंग जाले but nephrotic syndrome अशील मनशाना नॉर्मल लाइफ लीड कोरेत मुखारसून म्हणजे 25 नंतर नॉर्मल काय प्रॉब्लेम जाना दे कन्सिडर्ड नॉर्मल चिल्ड्रन दे कन्सिडर्ड नॉर्मल चिल्ड्रन ओके आता चिके फूड तुम्ही एक्यूट नेफ्रायटिस आणि क्रोनिक नेफ्रायटिस म्हणून मेन्शन केले त्याच्या विषयी ಸ್ವಲ್ಪ सांगतावे एक्यूट नेफ्रायटिस मला कसले आता म्हणले पोस्ट इन्फेक्शियस तक म्हणजे एक्यूट नेफ्रायटिस that is itself called acute glomerulonephritis त्यामत सांगितले ते आ म्हणलं तुमका आता चिल्ड्रो येता म्हणून सेम डिसीज कॅन बी सीन इन एनी एज ग्रुप सडन येउचते सडन येउचे we see it in age of 15 20 30 40 even oldest I have seen oldest is 75 years but आम्ही येता सन्न चिल्ड्रो अंका मी त्या कॉमन म्हणून सांगितली वी डोंट आम्ही त्या बायोप्सी कोण प्रूव करनाची if this is seen after the age of 8 same symptoms कसं symptoms उशारशलो चल्लो अमनेशु बालमनशी सडन तिका पया सुजवची योन कडेरी पळयतना मुत्ता रगत असता मुत्ता प्रोटीन असता बीपी चढता हक्का दिस या सिम्पटम म्हणजे आम्ही ग्लोमेरुलोनेफ्रायटिस म्हणून तंतु विविध रीजन आसा या इन्फेक्शन रिलेटेड इज कॉमनेस्ट अनेक तंतु नेक्स्ट कैटेगरी इन साउथ ईस्ट एशिया कॉमन डिजीज इज IgA नेफ्रोपॅथी there is IgA म्हणून एक मॉलिक्यूल असता त्यावरून किडनी बेसून एलर्जी करता इम्युनोग्लोबुलिन IgA nephropathy is the next common the IgA nephropathy is a problematic disease treatment तक एक डेफिनेट म्हणना आणि प्रत्येक लो सेम वखद दिल्यार प्रत्येक लो रिस्पॉन्ड जाता म्हणून मस्त्यानाक तंतु किडनी फेल जावन डायलिसिस येता सो आमी the glomerulonephritis is a category into infection related jalari the खंचे रायलारी it is a reversible normal जाता IgA nephropathy
ते आमी कळचे मात डिफरन्शिएट करूंक आमकां ब्लड टेस्ट मस्त जायना ಸ್ವಲ್ಪ क्लू मेळटा बट डेफिनेट डायग्नोसिस जावपाक जाल्यार किडनी बायोप्सी करता तीची ते एक्यूट ग्लोमेरुलोनेफ्रायटिस तुम अनेक निमगेले क्रॉनिक क्रॉनिक म्हळ्यार आमकां एक्यूट मिस जातना ते क्रॉनिक जावन मेळटा आता कसं म्हळ्यार हे आयजीए नेफ्रोपॅथी एक्यूट जातना 2 दीस सूज आसता मुताची रगत वता ते तांणी केअर करनाची कसं ना बा पाय समजाल हेड दूस पडता ना हां भाई एक बार पडोशी जाता ना आनी कापाक डॉक्टर वचका म्हणटा सोडतात ते डिजीज बॉडी भितर सिमर जाता वता तुमकां ते नेक्स्ट कळतना किडनी ऑलरेडी सान जावन आसता दीर्घकालीक जावन आसता दीर्घकाल जावन आसता ताका सेम डिजीज आमी म्हणटा क्रॉनिक म्हणटात ते क्रॉनिक स्टेजार मस्त ट्रीटमेंट ऑप्शन्स आसना आनी इवेंच्युअली किडनी फेल जाता हे कॉमनेस्ट मागीर आता एक पुराण डिजीज सांगता म्हळ्यार तांचो मस्त नंबर आसा मेम्ब्रेनोप्रोलिफरेटिव्ह म्हण आसा मेम्ब्रेनस म्हण आसा मागीर सिस्टमिक डिजीज लायक लूपस एसएलई तो किडनी इन्वॉल्व जाता तवे इट कम्स एज अ ग्लोमेरुलोनेफ्रायटिस फीचर्स ऑफ ग्लोमेरुलोनेफ्रायटिस तशें ऑटोइम्यून डिजीजांतूय किडनी इन्वॉल्वमेंट आसता बट तुमी ओरिजिनल किडनी डिजीज मात धरल्यार कॉमनेस्ट इज अ पोस्ट इन्फेक्शियस नेक्स्ट इज आयजीए अते किडनी रोगाचे प्रबलता कितले आसा प्रेवलन्स कितले आसा क्रॉनिक किडनी डिजीज प्रेवलन्स तुम्ही अंत क्रॉनिक किडनी स्टेजेस असती आता सीकेडी प्रेवलन्स निಮಗೆ ಜಾನ್ ಬಿತ್ತಲೆ ಮತ್ತೆ ಅರೌಂಡ್ 17% ಪಾಪ್ಯುಲೇಷನ್ ಅಂತ ಮತ್ತೆ ಪ್ರತಿ 10 ಜನಕ್ಕೆ 1.7 ಜನಕ್ಕೆ ಕಿಡ್ನಿ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಆಗುತ್ತೆ ಯಾಕೆಲ್ಲ ಜಾನ್ ಬಿತ್ತಲಿಚಿ ಬಟ್ ತಂದು ಸೀರಿಯಸ್ ಕ್ಯಾಟಗರೀಸ್ ಆಮಿ ತಂದು सीकेडी ಇಂತು ಆಮಿ ಸ್ಟೇಜ್ ದರ್ತಾತಿ ಸ್ಟೇಜ್ 1 ಸ್ಟೇಜ್ 2 ಸ್ಟೇಜ್ 3 ಸ್ಟೇಜ್ 4 ಸ್ಟೇಜ್ 5 ಮನು ತಂದು ಸ್ಟೇಜ್ 1 ಇಸ್ ಅ ವೆರಿ ಮೈಲ್ಡ್ ಡಿಸೀಸ್ ಸ್ಟೇಜ್ 5 ಮಲರಿ ಯು ನೀಡ್ ಡಯಾಲಿಸಿಸ್ ಸ್ಟೇಜ್ ಚರ್ತಾವತಿ 17% ಅಂತ ಆಲ್ಮೋಸ್ಟ್ 15% 14% is stage 1 very mild disease some of this is age related since amgala ದೇಶ ಅಂತೂ aging population ಚರ್ತಾಸ amgala life expectancy ಚರ್ತಾಸ so as people live longer atumi mantar creatinine lagalari the kidney disease definition is very strict any creatinine more than 1.2 or any GFR of less than 60 is considered chronic kidney disease तशेंच ते मंतर तयार जातना because of the nature itself as you get older your kidney also gets older so तुमगल GFR the filtering capacity kidney ची कौन जाता GFR म्हळ्यार ग्लोमेरुलर फिल्ट्रेशन रेट म्हणून आम्ही त्या किडनीचे कॅपॅसिटी कशी किडनी कशी काम करता असेल मिगेल म्हळ्यार तुगल GFR इतलास कामाला इतलास म्हणता आम्ही ते GFR इट्स अ कैलकुलेशन ताका एक आम्ही मेजर करचे नाही इट्स अ कैलकुलेशन बेस्ड ऑन द क्रिएटिन तुगल क्रिएटिन लेवल घालनो ते कंप्यूटर एक सॉफ्टवेयर आसा तातूंत तो ऍड केल्यार इट तुगल फिल्ट्रेशन कॅपॅसिटी कितले म्हणता सो एनीथिंग normal filtration capacity is between 80 and 100 so anything less than 80 is considered chronic kidney disease so the definition like galari it is around 17% but the 17 jana gavan to 17% jana kidney fail mun lack nahi so tumi the serious disease like galari that is stage 3 and stage 4 mun chike serious mun lack that is around 3 to 4% आता तुम्ही चिके फुडे SLE विषयी म्हणून सांगले सिस्टमिक लूपस एरिथेमेटोसिस म्हणून एक ऑटोइम्यून डिसीज ते तंतु किडनीक एफेक्ट जावन किडनीन तो लूपस नेफ्रायटिस म्हणून एक जाता हे लूपस नेफ्रायटिस म्हळ्यार कसं म्हणून सांगता SLE म्हळ्यार by disease itself is an autoimmune disease tanto auto antibodies form javanu those antibodies attack us simple एक analogy सांगल्यारी ते कन्नड एक गादे आसा बेलिये होला नुंगितु म्हणून so आमगेले बॉडीचे इम्यून मेकॅनिझम which is supposed to protect ourselves आमकां प्रोटेक्ट जावक आशिल्लें आमकां राखून जावक आशिल्लें आमगेले बॉडीचे इम्यून आमकां अटॅक करता ते अटॅक करतना इट the antibodies forms against the nucleus so खंयचे cells which has nucleus it will attack every cell so autoimmune disease antu from the brain to the heart to the joint to the lungs to the kidney every organ is affected tantu
since the kidney also is there, the kidney gets affected. Taka the staging it can be very mild to very severe. The staging we have to do a kidney biopsy. At the kidney into kaskasa test mantana ya sangani kidney biopsy manu. At the kidney biopsy is a test amka kidney che koluk. आता మేము ఆ तावलतून सांगता असं या chronic kidney disease या acute kidney disease म्हणून ते कशी कळची म्हणारी एक आमका क्लिनिकल डायग्नोसिस आता आम्हाला IgA नेफ्रोपॅथी PIGN SLE या पूरा कळ का जला रे आम्ही किडनी भितरी सुई घालनो एक सान पीस करतात इट इज either one day stay or a outpatient procedure अल्ट्रासाउंड ಅಂತ आम्ही किडनी पडून जाता ताके खाली लोकल एनेस्थेसिया दिवचे फाटी बेंडा नहीं फाटी तो उल्ट करानो एक किडनी पोजिशन पडून एक सुई घालनो किडनी भितर सान पीस काडचे आणि त्या टेस्ट अप्रोच तशी SL इंतू त्या पडयतना तू स्टेजिंग येता स्टेज 1 स्टेज 2 स्टेज 3 स्टेज 4 स्टेज 5 म्हणून सो दॅट डिपेंड्स ऑन व्हॉट स्टेज ताका विंगट ट्रीटमेंट ऑप्शन्स असता SLE आमका एज अ नेफ्रोलॉजिस्ट इज नॉट अ वेरी कॉमन डिजीज बट पळोवचा मेळता रुमॅटॉलॉजिस्ट कॉमनली पळोवचा मेळता बिकॉज तांका इट्स अ सिस्टमिक डिजीज not every SLE patient will have a kidney disease. अच्छा डायबिटीज असुच रोगिंग डायबिटीज रोगिंग तांगेल किडनी रक्षण तांणी कशें कोन घेवेत एक बार लायक क्वेश्चन हे हांव सांगिल्ले जनान आयकलारी जो जनान लेखलारी एटलीस्ट मिगले पेशंट एक 50% उण जाता because for a nephrologist the biggest chunk of patient is diabetics आम्ही खंयचे डायलिसिस सेंटर गेल्यारी आणि थंयचे पुरा पेशंट निमगिल्यारी तुम कशी डायलिसिस आयले म्हणटाना 60% जन म्हणटा म्हाका शुगर आशिल्ली मारे हांव शुगर कंट्रोल कर न्ही म्हणून आता प्रति शुगर आशिल्ल्यान तागेले शुगर स्टार्टिंग टाइम तुन कंट्रोल कोरनु वर्सान वर्ष एटलीस्ट किडनी चेक कोरनु ते प्रॉब्लम असला ट्रीटमेंट केल्यारी आमके एटलीस्ट 50% डायलिसिस उन करू जाता डायबिटिक नेफ्रोपॅथी म्हणजे डायबिटीस आमची किडनी डिजीज इटसेल्फ इज आमका बिगेस्ट प्रॉब्लम आता पुराजना गोतशिलेवरी इंडिया इज कंसिडर्ड द डायबिटीज कैपिटल ऑफ द वर्ल्ड आमगेले प्रिवलेंस ऑफ डायबिटीज इज अराउंड 19% पॉप्युलेशन आचे 19% which is very very large as diabetics आणि 100 डायबिटिक जन लेखलारी तंतु शेकड 30-40% जन किडनी फेल जाता that is the extent of the problem स्टार्टिंग करणे चिके वर्ष नंतर डायबिटीज सूर जाऊन ಸ್ವಲ್ಪ वर्ष नंतर जाता 7 8 9 10 त्या 4 वर्ष कीन वय मस्तो काल घेना तुमका किडनी इन्वॉल्वमेंट जात असलारी इट विल स्टार्ट बाय 7 years and after 15 years of diabetes with the kidney involvement start जायन जलारी मागी स्टार्ट जोचे मस्त रेअर स्टार्ट जोच नसलारी इट विल स्टार्ट 7 to 8 आता तुम्ही म्हणतलीची वही मारा मक म्हणतो तू मिगल शुगर दोस्त चर्च शुगर असं पुरतलं कंट्रोल करणे तगल तगल नसीब आता प्रति पित्ताला लिवर प्रॉब्लम जायना स्मोक करतला प्रत्येकला कॅन्सर आहे ना तशीची प्रति शुगर जाके किडनी येऊ का म्हणना 70% जन येना बट 30-40% जन येता सो आम्ही प्रत्येकला एक शुगर कंट्रोल कश करचे तुमको पुराना गोत असतला HbA1c म्हणून करता आम्ही त्या 3 महिना चेक करताना 6.5% भितर मेंटेन करका तुमका शुगर आउट BP असलारी BP 130-140 भितरी सिस्टोलिक आणि 70-80 डायस्टोलिक हांची भितर मेंटेन करका वेट चड जायनाशी पळोवंक येवका आयडियल बॉडी वेट मेंटेन करका इतल्या स्टार्टिंग स्टेज केल्यारी मस्त्यान कसं चू करता म्हणारी तांगेले किडनी प्रॉब्लम स्टार्ट जातरी शुगर करता ती मागीर सांगता ती डॉक्टर हांव तू सांगिल्लें पुरो केला मागीर मी क्रिएटिन चेडतस म्हणून आमी कसं सांगचें म्हळ्यार तेन्ना ऑलरेडी आमी कितें वी लॉस्ट द चान्स एक वेळ जालो एक पंत क्रिएटिन
शुगर निमती 1.5 2 क्रॉस जाला री मागीर ते कंट्रोल आवचे भारी कष्ट सो आमी स्टार्टिंग आमकां शुगर आसमन कळ टाइम तर शुगर कंट्रोल केला री हे प्रॉब्लम येना अनेक प्रति डायबिटिक्सान मुत्त प्रोटीन पडोका ते किडनी प्रॉब्लम येवचे फर्स्ट स्टेज के समळारी मुत्त अंतु प्रोटीन तक आमी स्टार्टिंग म्हणटा ती मायक्रो आल्बुमिन युरिया म्हणून त्या रुटीन युरिन टेस्ट कळना तक आमी स्पेशल युरिन टेस्ट म्हणटा ती मायक्रो आल्बुमिन युरिया टेस्ट म्हणून युरिन मायक्रो आल्बुमिन युरिया त्या प्रति डायबिटिक्सान एटलीस्ट वर्ष एक पंत मायक्रो आल्बुमिन युरिया चेक करका ते आसलारी तक इमिडिएटली डॉक्टर दाखोवन वखद घेवका मायक्रो आल्बुमिन युरियाक वखद आसा दॅट इज दी स्टार्टिंग स्टेज ऑफ किडनी प्रॉब्लम ते आमी अटॅक कोन तक सम ट्रीटमेंट केलो तुमकां मुखार किडनी प्रॉब्लम जायना तुमी कर जाल्यार त्या मायक्रो आल्बुमिन आशिल्ले आल्बुमिन युरिया येता मागीर तुमकां रुटीन युरिन टेस्टान ती प्रोटीन पॉझिटिव्ह येता तुमी मागीर कंट्रोल करनी ते चड जावन नेफ्रोटिक रेंज प्रोटीन येता मागीर मस्त प्रोटीन लीक स्टार्ट जाता त्या स्टेज येता मागीर क्रिएटिन चड सुरू जाता तेन्ना मागीर आमकां सने करूं जायना ताजे फुडें केल्यार आमकां जाता आता किडनीचे आरोग्याक कसले आहारांत कसले व्यत्यास करता की कसले डायट असगी किडनी डिजीज डायट आसा किडनी डिजीज येनशेक डायट ना बेसिकली हेल्दी लायफस्टायल तुमकां शुगर ना तुमकां शुगर इन तुमी लायक लायफस्टायल मेंटेन केल्ली तुमकां शुगर ना तुमकां बीपी ना तुमकां किडनी प्रॉब्लम येवचे चान्सेस उणे किडनी हेल्थ प्रोटेक्ट करू डायट म्हणना एक पण तुमकां किडनी डिजीज आयला रे ते मुखारसून चड जायनाशी पळोवन घेवच्याक केलो डायट मॉडिफिकेशन्स आसा ती त्या कशें म्हळ्यार खंयची तुका रोग आयला म्हणून आता तुमकां खाली क्रिएटिन समज पाया सूज मात मुतो प्रोटीन वता मात जाल्यार ताका आमी खाली प्रोटीन रिस्ट्रिक्शन आनी सॉल्ट रिस्ट्रिक्शन सांगता ती तुमकां मुतो प्रोटीन लीक आसा प्लस तुमकां क्रिएटिन चड जाला तेन्ना तुमकां पोटॅशियम रिस्ट्रिक्शन सांगता आमी सो डायट कशें करचें म्हळ्यार नेक्स्ट स्लाइड नेक्स्ट प्रेवलेंस नेक्स्ट स्लाइड नेक्स्ट बाय रीनल डायट बाय आता या डायट हांगा आशिल्लें कसं म्हळ्यार या फॉर पीपल हू हॅव किडनी डिजीज कोणा किडनी रोग आसकी तांकां ही दोन तीन पॉइंट्स वेरी इम्पॉर्टंट फॉर कोणाके किडनी रोग आसा मिगिल किडनी फेल जाता म्हणून डॉक्टरान सांगला जो मिगिल क्रिएटिन ಲೆಕ್ಕಾಕ ಮೀನ್ 1.2 1.4 ರೇಂಜ್ ಆಸ್ಕ ಮಿಗೆ ಲ್ಯಾಬ್ ಪ್ರಕಾರ ಮಿಗೆ ಅದ 2 ಅಸ 2.2 ಅಸ ತಜುನ್ ಮಕ್ಕ ಡಯಾಬಿಟಿಸ್ ಅಸ್ ಮಲ್ಸತ್ತ 2 ಪಾಯಿಂಟ್ಸ್ ಆರ್ ವೆರಿ ವೆರಿ ಇಂಪಾರ್ಟೆಂಟ್ ಏಕ ಸಾಲ್ಟ್ ಅಮ್ಗಲ್ ಮೇಜರ್ ಪ್ರಾಬ್ಲಮ್ ಅಮ್ಗಲ್ ಸಾಲ್ಟ್ ಇಂಟೇಕ್ ಅನಂತಿ ಅತ ಅಮ್ಗಲ್ पूर्वजर मतलब अज्जो पिज्जो तुम्हें लैग गला तंगल सॉल्ट इंटेक and अमगल सॉल्ट इंटेक लैग गला रे it is gone up by at least 200%. ते एक स्टडी इन लैग दरला कि average अमगल salt intake was around 3 to 4 grams. At it is around 6 to 8 grams. And churd non-veg khatalanka it is crosses almost 10 grams with the conduct high jala per day. So salt restriction is very very important. मस्त हमें जागृत करका salt. Second protein. आता प्रोटीन अंतो दोन टाइप अस एक हाई बायोलॉजिकल वैल्यू एक लो बायोलॉजिकल वैल्यू आता प्रोटीन म्हणसता अशिल पुरा प्रोटीन रबोच ने हमको बॉडी प्रोटीन जाव का आम्ही किडनी डिजीज अंतो जीरो प्रोटीन डाइट म्हणचे नाही आम्ही म्हणचे रिस्ट्रिक्ट प्रोटीन टू 0.8 ग्रॅम पर केजी बॉडी वेट म्हणून आता नॉर्मल कितला है नॉर्मल इज 1 ग्राम पर केजी बॉडी वेट सो वी आर रिड्यूसिंग इट बाय 20 to 30% मात्र देन द नॉर्मल सो तन्ना आमी कसं म्हणचे म्हणारी आता द हाई बायोलॉजिकल वैल्यू प्रोटीन्स म्हणारी प्रोटीन्स व्हिच हैव वेरी स्ट्रॉंग प्रोटीन कंटेंट इन इट लाइक एनिमल प्रोटीन्स तवे प्राणी होड जलसता चड प्रोटीन ಎಸ್ಪೆಷಲಿ ಮಟನ್ ಬೀಫ್ ಪೋರ್ಕ್ ಹಾಕಬಾಮಿ ರೆಡ್ ಮೀಟ್ ಬಂತತಿ ರೆಡ್ ಮೀಟ್ ಅಂತ ಕಂಡಾಬಟ್ಟೆ ಪ್ರೋಟೀನ್ असता सो दैट शुड बी कंप्लीटली अवॉइडेड त्या इंटेक घेवचाका ना
त्यांची व्हेजिटेबल प्रोटीन्स लायक दाळी धान्य ह्या खंयचे उंड कोरका म्हणना तर डॉक्टर खावच्या उंड ना म्हणून किलो गटल्यान चण खावची नाही बट तुम्ही साधारण घेवचे प्रोटीन घेवेत ते कड्डान कोरका म्हणना as long as you restrict animal proteins even milk also cheese again is a protein all milk is very rich in protein milk is actually vegetarian saka largest source of protein is milk so milk zero कोरका म्हणना दिसा एक ग्लास दूध आम्हाला 200 ml 150-200 ml दूध पिला तोंदर ना नाही डॉक्टर दूध पित म्हणून अर्ध लिटर दूध पिलारी ते प्रोटीन कंटेंट कंडाबट चढ झाला रोग असेल म्हणजे किडनी रोग या पूरा रोग अशिलांक या पूरा किडनी रोग अशिलांक नाही मग किडनी रोग येणे शिकसन डायट रिस्ट्रिक्शन असवा ना तुम्ही प्रोटीन उण कोरका म्हणवा ना बट एक तंतु नोट कोरका यंगस्टर्स आना कोण जिम आवता जिम आवताला केला पण एक राश प्रोटीन खाता ती ते मसल डेव्हलपमेंट ते इज नॉट गुड एक तंतु तनी मिंगड गलचा के पुरोची घालना जलारी बॉडी चे प्रोटीन वच्चे किडनी थ्रू आणि किडनी की एक कॅपॅसिटी म्हणून असता तुम्ही तजे के चड प्रोटीन केलारी व्हेरी हाय प्रोटीन केलारी केलाव जनाक किडनी प्रॉब्लम येवची रिस्क असता सो व्हेरी हाय दॅट इज ओनली फॉर पीपल आम्ही आ पळेला अंतू चढतावत जिम आवतले तांक ते हाय प्रोटीन घेतात त्या सोडलारी मिंगड कोणाही प्रोटीन उण कोरका म्हणना नॅचरल सोर्स प्रोटीन कोणी खाता असतारी कसे उण कोरका म्हणना आता मागीर कार्ब डायट उणी करचे प्रोटीन डायट हाय करचे तांक पुरा काही प्रेवलन्स ना तक कीटो डायट म्हणता आम्ही वेर वेट रिडक्शन आक ಕೆಲವು ಜನ तंक किडनी डिजीज ना ಕೆಲವು ओबेसिटी असताना तंक एसोसिएशन डायबिटीज असचाके पुरो तन्नी जला किडनी चक्कोने डायट आवचका तंक किडनी डिजीज ना म्हणून डॉक्टर सांगला जलारी कीटो डायट घेतले मिते काय तोंदर ना फॉर द किडनी that high protein diet is okay but food आहे ते Atkins diet म्हणून कशीला which was very high in protein at कोणी ते फॉलो करना तितले कोणी रेकमेंड करनाची that diet was dangerous तंतु ಸ್ವಲ್ಪ डेथ संजलाची so otherwise routine recommended high protein low carb diet kidney कसन तोंदरना आमगेले आरोग्य भाग्याचे फुडली उपाख्यानांतू आम्ही हृदरोगाविषयी उलयतना डॉक्टर ममनकर सांगले म्हळ्यार आर्टेरियल स्टेनोसिस म्हणून एक आसा ताका आनी किडनीक नेर संबंध आसा सीधा संबंध आसा म्हणून हाजे विशयार सब सांगतावे वय आता एक मना एक बीपी चे चढ जावचे कारण एक म्हळ्यार बीपी कंट्रोल किडनी ते कंट्रोल आसा म्हणून रेनिन मेडिएटेड कंट्रोल आसा म्हणून त्या फिजियोलॉजी धरलारी कशी आमगल ते एथेरोस्क्लेरोसिस म्हणता ती वेर पुरा आमगल रक्तनाळगल सपूर जाता म्हणताना एक बीपी कारण कसं म्हणारी किडनीक वच्चे रक्तनाळ सपूर जाता तन्ना किडनी भितरी रगत सप्लाय उण जाता तन्ना किडनी तो बीपी मेंटेन करूक एक रेनिन म्हणजे एक हार्मोन प्रोडक्शन जाता त्या प्रोडक्शन जे चढ येताना सगळे बॉडीज बीपी चढता त्या बदल प्रोडक्शन जेवचे किडनीच बीपी कंट्रोल करूक मागीर किडनी रक्त संचार उण असताना किडनी भितरी बीपी ना जाल्यार किडनी फंक्शन जायना किडनी ते फिल्टरिंग आका ताका एक प्रेशर जावका त्या इंट्रा रिनल प्रेशर मेंटेन करूक रेनिन प्रोडक्शन जावचे पण ते सिस्टमिक वताना हायपरटेन्शन जाता सो एक कारण व्हेरी कॉमन नाही बट बाई कोणी निमगेलारी किडनी तो स्टेनोसिस जाता म्हणून बाई कशी हार्टात तुमगे वेसल ब्लॉक जातकी कशी केला जना पाया नर्व ब्लॉक जातकी तशीची किडनी वच्चे ब्लड सप्लाय रिनल आर्टरी ब्लॉक जाता त्या ब्लॉक जाताना बीपी चढचे रिस्क असता ताका आमी रिनल आर्टरी स्टेनोसिस म्हणतात आता तुम्ही चिके फुडे डायलिसिसा विषय सांगले या किडनी रोगाक डायलिसिस जाय म्हणून या डायलिसिस म्हळ्यार कसले आणि हांचे प्रकार कसं पुरास म्हणून सांगता डायलिसिस म्हळ्यार आमी हांव म्हणलें किडनीक 3 काम एक उदक काडचे एक नायट्रोजनस वेस्ट काडचे आनी एक हिमोग्लोबिन प्रोडक्शन करचे म्हणून आता एक मनशाला किडनी फेल जाता आसतना तागेले क्रिएटिन लेवल चढता वतना एक स्टेज येता म्हणजे क्रिएटिन सरता वता आमी 5-6 म्हणता आमी 5-6 वतना नेक्स्ट स्लाइड या नेक्स्ट ताच्या नंतराचे डायट नंतरा वेले क्रिएटिन 5-6 वताना ताका हांगा उद्दा बरो सू जाता और
ಕೆಲವೊಂದು ಅಂಗ ಉದ್ದ ಬನದಿಲ್ಲರಿ ಕ್ರಿಯಾಟಿನ್ 6 8 9 ವತ್ತನ ತಕ್ಕ ಫುಡ್ ರುಚಿಯನ ಟೈರ್ಡ್ನೆಸ್ ಅತ ಮತ್ತೆ ವೀಶ್ ಚಡ್ತ ಸೊ ತಕ ಮಿ ಯುರಿಮಿಕ್ ಸಿಂಪ್ಟಮ್ ಅಂತದಿ ಏಕ ಕಿಡ್ನಿ ಫೇಲಿಯರ್ ಜಲ್ ಪೇಷಂಟ್ ಆಕ दोन सिम्टम असता एक वॉल्यूम ओवरलोड म्हणजे उद्दा अंगा बोरनो तक दम बनचे जो पया सूजवची अनेक युरिमिक सिम्टम म्हणून तर अंगा सुजे के चढ जो कॉम्बिनेशन दोन्ही कॉम्बिनेशन असता जो या असना अंग उद्दा असना मूत समवत्त असता बट अंगांतू विष भरल नेमती जेवणा रुचिना खिलल ओंकून वत्ता तक आम्ही युरिमिक सिम्टम म्हणतात विष म्हणजे युरिया म्हणजे युरिया एक किडनी इंतू आमक गोत्तशील प्रकार 1500 टॉक्सिन्स वत्ता मुत्ता अंत आम्ही पूरा मेजर करूक फायनान्शियली नॉट वायबल आणि पूरा कडेन अवेलेबिलिटी ना सो आम्ही चेक करचे दोन्ही युरिया आणि क्रिएटिन बट देर आर 1500 नोन टॉक्सिन्स सो या पूरा टॉक्सिन्स बॉडी चढता असताना आमगल बॉडी वंकू जावचे रुचिना टायर्डनेस या प्र स्टार्ट जाता या दोन्ही विष आणि उद्दा काढूक वन मेथड इज हिमोडायलिसिस हिमोडायलिसिस म्हणारी एक फिल्टर असं ताका आमी आर्टिफिशियल किडनी म्हणतात एक फिल्टर सो ते डायग्राम दाखयला हांव सांगेत कशें ते एक प्रिवियस स्लाइड प्लीज ते पंप मशीन पंप आणि त्या अनेकांतू त्या कार्टूनांतू एक हिमोडायलिसिस म्हणून कार्टून असं नेक्स्ट एक पेरिटोनल डायलिसिस म्हणून कार्टून असं त्या हिमोडायलिसिस कार्टूनांतू ते एक म्हणजे एक दिग सिलेंडर एक दिसते ताका आमी आर्टिफिशियल किडनी म्हणचे सो एक मनशाक ताका ब्लड आतुल्यान त्या ब्लड त्या फिल्टरा भितर वता आणि त्या मशीना थ्रू प्युरिफाय जावन आपासताल अंगा भितर वता सो त्या प्युरिफिकेशन प्रोसेसाक आमी ब्लड प्युरिफिकेशन प्रोसेसाक आमी हिमोडायलिसिस म्हणतात त्या एक पंता ते ब्लड ते फिल्टरा भितर वताना तातूंतल्यान एक्स्ट्रा विषा एक्स्ट्रा उद्दा पुरा हीर काडटा आमी ताका त्या कांड रिटर्न वता ताणे ताका अंगा उद्दा पुरा देवन आसता आतां ताका दम बंद असल्यारी लंग्सा उद्दा भरून आसता त्या पुरा त्या काडटाना कंप्लीट तो आराम जाता बट ताका किडनी समजायना ऑलरेडी डॅमेज जाला हे आर्टिफिशियल काडचे 2 दिसांनी वापस ताका भरता सो ते इट इज एक मनशाक किडनी फेल जाला परमनंट फेल जाला म्हणारी ताका डायलिसिस लाइफ लॉंग करता आसता जीव चलता ताका डायलिसिस करता रावका ना ताका विंगड किडनी घालका सो ये डायलिसिस प्रोसेस इज अ कंटिन्यूअस प्रोसेस एक सेशन म्हणाले काय 4 घंटे असता केला सेंटर 5 घंटे करता ती वारा 3 पंद कोरका आता आणि टिल ताका किडनी ट्रान्सप्लांट जाता जो जीव असता करता रावका केला जन 5 वर्ष 10 वर्ष 12 वर्ष करता असता ती ते एडमिट जावका म्हणना एज आउट पेशंट कोर वच्चे आता केला जनाक हिमोडायलिसिस सोड आनी कसले ऑप्शन आसा निमगे जाती म्हाका 3 पंत वाराक हॉस्पिटल येवचे जायना तेन्ना आमी अनेक मेथड आसा ताका म्हणचे आमी पेरिटोनियल डायलिसिस म्हणून या इंडियांत काय 1991 नासून स्टार्ट जाला ताका आमी CAPD म्हणतात कंटिन्युअस एम्ब्युलेटरी पेरिटोनियल डायलिसिस म्हणून या in smaller cities it is cheaper than it's costlier than hemodialysis because anga smaller cities antu hemodialysis charges chiki une anga kodiyala antasgi asa anga mangala kodiyala antu hemodialysis peritoneal dialysis kashmira me potta bitiri amgal potta ek membrane omentum antam taka ta mi ta filter manches pad that membrane is considered as a filter ami potta bitiri ek pipe permanent pipe fix kon sodtati तर तुम्ही घरकडे करचे ते अनेक कार्टून असते एक बॅग असता त्या बॅग अंत एक 2 लिटर उद्दा असता इट इज एक मेडिकल सोल्युशन ते मेडिकेटेड सोल्युशन आम्ही पोटा भितर घालून सोडता ती एक 3 घंटे नंतर ते वापस काढता ती नेक्स्ट स्लाइड प्लीज त्या काढताना नेक्स्ट नाही त्यांचे पुढे हां होय ते अनेक असतं पळय तसे तागला त्या बाटलीतून पाईपला पोट्टा गेला आणि सकल आयला त्या बाटले फर्स्ट पोट्टा घालचे पोट्टा वचून तो त्या डिस्कनेक्ट करचे त्या भोंवतो रबेत 3 घंटे ते पोटा भितर भोंवतो असता मागीर ते काडचे ते काडताना घालला की चिकी चढता दॅट इज नेचर ताका एक त्या फिजियोलॉजिक आमी पेरिटोनियल डायलिसिस म्हणचे तशी कोरून दिसा 3 बंद करका म्हणजे घरकडे करता बट 3 बंद करका आता बट तान 3 बंद करताना फुल टाइम न्हिदोका म्हणना ताका न्हिदोच्या खाली 15 मिनिट एक पण त्या उदक पोटा भितर घेत बसताय मागीर तो भोंवतो जाबेत
मागीर काडूंक एक मुखाल घंटो. खंयची लायक आनी दोनी हिमोडायलिसीस गी पेरिटोनियल डायलिसीस दोन्ही लायक डिपेंड्स ऑन ताका तो एलिजिबल आसा की ना म्हणून मारी ಕೆಲವು पेशंट्साक पट्ट ऑपरेशन जाला जाल्यार पेरिटोनियल डायलिसिस करूं जायना. सेकंड जेनाक घरकड करूंक भय चेडून जाल्यार ह्या पुणे हॉस्पिटल आसता डॉक्टर आसता ते टेक्निशियन आसता तांणी पळोवंक येतात ह्या घरकडे करूंक कसं जाता म्हणून भय आसता आनी धैर्य आसना आनी चढता वता किडनी दिवचेचे मंतार प्रायारी तांकां तें कोऑर्डिनेट करूं जायना अनेक रिस्क ऑफ इन्फेक्शन आसता तशी एक्सेप्टन्स इन आमगल सोसायटी चिक्के उणे आनी इट्स व्हेरी एक्सपेन्सिव आयच्या दिसार कांय एक म्हयन्याक 30,000 बसता खर्च सो त्या निमती मंगळूरांत मस्त एक्सेप्टन्स ना बिगर सिटीज घेतल्यारी और मॉडर्न कंट्रीज घेतल्यारी और मोर डेवलप्ड कंट्रीज घेतल्यारी इट इज वेरी कॉमन एंड एवरीबडी ऑप्ट्स फॉर सीएबीडी फर्स्ट सीएपीडी फर्स्ट ऑप्शन करून त्या पक्कनी सीएपीडी फेल जाले सीएपीडी मस्त वर्स करूं जायना मस्त लायकून पळोवंक घेतल्या टेक्निशियन तो पेशंट इज वेरी भारी जागृत चंदकून केला जाल्यार ಕೆಲವು ಕಂಟ್ರೀಸ್ ಅಂತೂ 10 ವರ್ಷ केलेले जायनास बट चढता वता 3-4 वर्ष भितर ते वता मेम्ब्रेन क्वालिटी वता मागीर तुमी वापस हिमो शिफ्ट करूंक जाता बट मिगेले म्हाका एक ऑप्शन दिल्यार आय वुड से पुरा जाणांनी फर्स्ट सीएपीडी करका म्हणून एक ऑप्शन तुमी ट्राय करका म्हणून बट एक्सेप्टन्स ना हांगा बिकॉज ऑफ द कॉस्ट सो वी डायरेक्टली स्टार्ट विथ द हिमोडायलिसिस अते रिनल ट्रान्सप्लांट म्हणून म्हणले तुम्ही म्हणजे मूत्रपिंडाची कसी ह्या करची सुलभ आणि कोणी कोरका आता डायलिसिस तुम्ही सांगिल प्रकारे रिनल फेलियर जाल्यार मनशान करचे एक म्हणता रिनल फेलियर म्हणून कळतरी तुमकां आमकां 2 ऑप्शन आसा एक आमी कंटिन्यूअस डायलिसिस करता रावचे ना आमी विंगड किडनी घालचे आता प्रति एकलो किडनी फेल जालेलो ही मे नॉट बी अ फिट कॅन्डिडेट ताका ट्रान्सप्लांट फिट आसना तो फिट आशिल्ल्यांक सो दॅट इज फिट म्हळ्यार कशी तुमकां हार्टाचे कसं मेजर प्रॉब्लम आसचे हार्ट पंपिंग सम आसका तुमकां विंगड कॅन्सर गिन आनी असो रोग आसचे तुमकां एटलिस्ट नेक्स्ट एक 5 to 10 years लायफ एक्सपेक्टन्सी आसका एज लेस दॅन 70 आसका और लेस दॅन 65 म्हण धरता ती तुमी हे क्रायटेरिया फिट जाल्यार तुमकां ट्रान्सप्लांट करता आतां ट्रान्सप्लांट करचें म्हळ्यार अनेक किडनी घालची तुमकां आशिल्ली किडनी काणाची त्याने एक ड्रॉइंग आवाज पळय सो तुमकां नेटिव्ह किडनी तशी आसता थर्ड किडनी सकल फिट करची डोनर किडनी काडून सकल फिट करची हे किडनी डोनेशन कोण करता म्हणून ताका 2 ऑप्शन एक तुमकां कोणी संबंधिकान दिवका ना आमी डेड बॉडीचे कॅडावर ट्रान्सप्लांट म्हणटात डेड बॉडीचे किडनी दिवका डेड बॉडी मेल्थ कशी आता कोणी एकलो ब्रेन डेड म्हणून जालो ताका डेफिनेशन आसा नेक्स्ट स्लाइड प्लीज the definition of brain death is when a person or an artificial life support machine no longer has any brain functions that is basically एक चढता वता इंट्रासेरेब्रल हेमरेज ब्रेन हेमरेज म्हणता पडला सिवियर ब्रेन हेमरेज प्रत्येक ब्रेन हेमरेज ब्रेन डेड म्हणणे सिवियर ब्रेन हेमरेज और एक्सीडेंट जावन ಮತ್ತೆ ಪೆಟ್ಟು ಜಲಾರಿ जो ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕೆ बीपी जावन चढ जावन ब्रेन हेमरेज जाता ಕೆಲವದಕ್ಕೆ ಸೇಮ್ ಬ್ರೇನ್ ಹೆಮರೇಜ್ ಆಕ್ಸಿಡೆಂಟ್ जावन जाता ताने एक पंत ब्रेन डेथ म्हणून डिक्लेअर केला री त्या मनशाक मागीर 24 to 48 गंटे टाइम आसता ती भितर हार्ट स्टॉप जाता एक पंत हार्ट स्टॉप जाला री ताका आमी अशी आमी डेथ म्हणतात त्या डेथाक आमी कोणाले मडाची किडनी काडू जायना ये ब्रेन डेथ म्हळ्यार ब्रेन गेला हार्ट बीटिंग आसा ताका आमी ब्रेन डेथ म्हणचे त्या एक मनशा लायफ त्या तसल केस आसला री तांकां एक 24 to 48 गंटे टाइम आसता तांगल फॅमिलीन आमकां हाकश जाल्ले हागले तेज्यान 4 जाण उपकार जेवा म्हणून तांणी डोनेट केला री ते आमी करता ती किडनी त्या किडनी काडून अनेक लाख दितात ऑर्गन डोनेशन एक मस्त जनाक उपकार जाता प्रत्येक मेजर मेडिकल कॉलेज हॉस्पिटलांत ऑर्गन डोनेशन कार्ड म्हणून मेळटा ते जिवंत आसतना आमी रजिस्टर करत आता जीवन आसतना रजिस्टर करचे म्हळ्यार अशी एक जेन्ना भंय आसता म्हळ्यार
हांव रेस्ट केल्यार म्हाका चमक सुद्दां आमी किडनी काडटा की हॉस्पिटलांत म्हणून तशी कांय ना ते कार्ड अशी इज ओनली इवन तुका एक हें करचें तुका स्टिम्युलेट करचें टू थिंक अबाउट ऑर्गन डोनेशन ते तुगेलो कार्ड आसल्यारय खंयच्याय हॉस्पिटलाक तुगेलो किडनी काडचें रायट ना अनलेस तुगेलो फॅमिली एग्रीज सो इट इज जस्ट एक अवेरनेस क्रिएट करूंक केला सो एवरीबडी शूड बी एन ऑर्गन डोनर म्हणून सो तुमी पक्कन तुमगेले एक फॅमिलीन कोणाकय तशें जाल्लें ते ग्राचार जाल्लें कसं करूं शकता बट तागेलीन ते 8 जणांक लाभ मेळ्ळा रे तागेलें जीवन सार्थक जालें त्या 2 जणांक किडनी मेळटा एक किडनी 1 लाख 2 जणांक किडनी मेळटा 1 लाख लिव्हर मेळटा 1 लाख पॅनक्रियास मेळटा 1 लाख हार्ट मेळटा 2 दोळ मेळटा सो एक ऑर्गन म्हळ्यार एक 8 जणांक नव लाईफ मेळटा सो तसल कसं की प्रत्येकल्यान एक ऑर्गन डोनेशन विषय थिंक करता म्हणून एक स्टिम्युलेट जाल्यार ही ऑर्गन डोनेशन म्हणटना आमगेल जनाल मनांत केलो भंय आसा म्हळ्यार मरत तर सद्गती मेळना तसल मोक्ष मेळना आनी प्रमाण ಸ್ವಲ್ಪ भंय आसा जनाल मनांत होय बट एक इंग्लिश एक सेइंग आसा leave your organs here heaven knows that it need more in earth than in heaven म्हणून होय so हंग भुंयचेर आशिल्ले जनाक चेडसाचे सहाय जाता होय उपयोग जाता होय बट तुमी रिलीजियस घेवन ते एक माइंडसेट दवरन चमकला रे तक म्हाका आन्सर ना ताका बट बेसिकली आमगेले एज आमी एक सोशल एनिमल म्हणटात ह्युमन्स आर सोशल एनिमल म्हणून सो आमगे लायफान इमती कोणाक उपकार जावका म्हणून आमगे सोशल एनिमल कसं आमगे चार होय एक 4 जण उपकार जावका आमी आसतना आमी 4 जण हेल्प करतात तर मरतना आमी कसा करूनच जे म्हणून होय तशें आता रिनल ट्रान्सप्लांटाक कितले खर्च जाता रिनल ट्रान्सप्लांटाक चरता होता मंगळूर अंतात एक 5-6 हॉस्पिटल आसा करतात आमी केस एक हॉस्पिटल आमी करतात एवरेज कॉस्ट म्हणटना एक 4 लाख थंय जाता ऑपरेशनाक मागीर केला बंद आमी इंजेक्शन सेपरेट दितात ते रिजेक्ट जायनाश केला स्पेशल इंजेक्शन्स आसता ते ಒಟ್ಟು धरल्यार 5 लाख थंय जाताले मागीर मेन वखद आसता ते फूड ते वखद मस्त कॉस्ट आशिल्ले आतां एक महिना 8-10 हजार रुपया थंय वखदां जावका आता स्टार्टिंग एक 1-2 वर्स मागीर ते कॉस्ट उण जाता येता एक मनशा तुवें यंग एजान तो केल्यार तुम टोटल डायलिसिस तुम्ही कॉस्ट धरल्यार हे मस्त चीप पडटा ट्रान्सप्लांट इकॉनॉमिकली मस्त चीप बट ज्यान वचून किडनी घेवचे करचे विकचे काम करता फॅमिली असला मात्र आमी करचे अनरिलेटेड किडनी बायिंग किडनी इज इलिगल सेलिंग किडनी इज इलिगल सो ते बायिंग सेलिंग घेवचे ते पुरा ते ताका लिमिट म्हणना विंगड हॉस्पिटल आउटसाइड द फॅमिली एक कोणी डोनर असल्यार कोणेय दिवत आउटसाइड फॅमिली म्हणणे एनीबडी कॅन डोनेट टू एनीबडी फॅमिली भितर आसका म्हणना दूध दिवचें इट शुडंट बी अ पेड डोनर एक मनशान किडनी विकचे विकतल कोण दुर्बळ सो आमी ते दुर्बळ एडवांटेज घेतले बरें जाता म्हणून तागला दूध ना म्हणून किडनी आतां श्रीमंत कोणी किडनी विकतो सो ते जनाक दुर्बळपणान कोणी किडनी विकू नजी म्हणून गव्हर्मेंटान रूल केला कसं म्हळ्यार कोणेय किडनी कोणाके दिवेत बट फ्री दिवका विकू नज म्हणून तितलेची एनीबडी कॅन बी डोनर ಕೆಲವು ಜನಕ್ಕೆ कसले निमित्त डॅमेज जावन एक किडनी मात्र असता आणि तांक जन्मतःच एक किडनी असता तांगेले पुरा लाईफ नॉर्मल असता की नॉर्मल असता देवान आमकां मस्त सरप्लस किडनी दिला आमकां बद्दल जाल्यार अर्ध किडनी पावता आमकां 1.5 किडनी एक्स्ट्रा आसा आमी किडनी फेल म्हणटाना केन्ना कशें म्हळ्यार 2 किडनी मोर दॅन 75% डॅमेज जावन आसता ताका आमी किडनी फेल म्हणचे कितकी जाण एक किडनी कितली जाण डोनेट करतात डोनेशन आसतना एक किडनी करता एक किडनी तांकां आसता केवळ जाताना तांकां एक किडनी जावन जाता ती तांकां कसलेय प्रॉब्लम आसना बट तांणी चिके शुगर आनी बीपी अशी जागृत करता आता इता म्हळ्यार तांकां आयल्यार तांकां एक किडनीक पेटू चिके चड पडटा देवान धर्मा दिलेले 2 किडनी वायट करून घेतले जन आसना वायट करून घेता मात केन्ना रोग आयला कसो करता इतले वेळो रोल ऑफ किडनी इन हेल्थ एंड डिसीजेस म्हळ्यार आरोग्य आणि अनारोग्यांत मूत्रपिंडाची पात्र कसले म्हणून आमकां तांगेले ज्ञान वांटले डॉक्टर जनार्दन कामत हांकां हांव धन्यवाद सांगता धन्यवाद डॉक्टर तशीच आमगेले आरोग्य भाग्य कार्यक्रमाचे
अभिमानी वीक्षक सर्वांक हांव धन्यवाद सांगून सर्वांक देव बरें करो म्हणून मागता. नमस्कार.